warm words of wisdom. Ladies and gentlemen, we at the Kairali Cultural Association are extremely fortunate to have as our chief guest the Honorable Rajya Sabha MP Shri Sadanand Sheth Tanawade sir, a leader whose vision for progress is matched only by the initiatives that he takes to make that dream a reality. Rising with hard work, dedication, and service, he inspires the respect and love of each and every person he serves. We now request our chief guest, Shri Sadanand Tanawade, to address us all. सबको ओनम सबछागल। आज इस कैराली कल्चरल असोसिएशन कलंगूट हांच्यांनी आयोजीत केल्ल्या आजच्या ओनम फेस्टिवलच्या निमित्तान हो कार्यक्रम ऑर्गनायज केला। त्या कार्यक्रमाक व्यासपीठाचेर उपस्थित ज्यांच्यांनी आतांच आपलें उलोवप केलें ते फागमाचे प्रेसिडेंट वासू नायरजी, कैराली असोसिएशनचे अध्यक्ष सुनू अरविंदजी, सचिव रिजुजू एलेक्स, ट्रेजरर बिजेश, मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित केरळचे जरी असले आसत जाल्यार गोंयांत रावपी म्हज्या सगळ्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां सगळ्यांक ओणमच्यो हार्दिक शुभेच्छा दितां। एक बऱ्या तरेचें गॅदरींग आज हांगासर तुमी केल्लें आसा आनी प्रत्येक वर्सा वेगळेपण। लास्ट इयरूय हांव आशिल्लो। एवरी इयर डिफरंट वे हें सेलेब्रेशन तुमी हांगा सदोदीत करत आसात। आज सुद्दां हांगा वेगवेगळें कॉम्पिटिशनूय जातलें, कल्चरल एक्टिविटीजूय जातल्यो। सुरवातीक ज्या तरेन आमचें वेलकम केलें आनी खास करून केरळचे वाजोवपी घेवन आयिल्ले आनी तांच्यांनी हांगा सुरूय केलें आनी मागीर आमच्या अध्यक्षान म्हणलें बंद। हांवें म्हणलें बंद कित्याक केलें काय म्हूण, म्हाका तें आयकपाक जाय आशिल्लें। बरें भुरगें तें वाजयतालें। ताणें म्हणलें सोंपतकच परत थोडो वेळ बस, परत आमी सुरू करता म्हूण। पूण एक वेगळेपण जें आसा हें हातूंतल्यान एक येता, कारण ओणम सेलेब्रेशन एक देशाक एक वेगळें एक उदाहरण आसा की जे सगळ्या जाती धर्माचे लोक एकत्र येवन जें सेलेब्रेशन करतात तें ओणम फेस्टिवल। हाच्या भितर खंयचोच धर्म जात ना, सगळे जाण गरीब आसत श्रीमंत आसत हे सगळेच जाण मेळून हें सेलेब्रेशन करता। आनी म्हाका खूब खोशी भोगता, कारण गोंया भितर वेगवेगळे 13 ग्रुप्स आसात आमचे असोसिएशन्स ऑफ केरला आनी वेगवेगळ्या पद्दतीन सुरवातीक वासू नायर हांचें जें असोसिएशन एट द हँड्स ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत, चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, तांच्यांनी इनॅग्युरेशन केलें रविंद्र भवनान। आनी वेगवेगळ्या शहरां भितर हें कल्चरल असोसिएशन जें आसा ते आपलो कल्चर जो आसा तो टिकोवपाचो प्रयत्न करता। हांगा वेलकम सॉंग केलें गेलें। हांगाल्यो महिला ज्यो आसा केरळच्यो आमच्यो भयणी, तांच्यांनी एक वेगळें वेलकम सॉंग केलें हांगासर। म्हाका पयलीं प्रश्न पडलो ही एक्स्ट्रा म्हणजे प्रोफेशनल हाडल्या काय म्हूण। मागीर अध्यक्षान सांगलें की आमच्योच महिला, ज्यो महिला आमच्यो केरळच्यो आसात, गोंयांत ज्यो रावतात, तांच्यांनी बसयल्लें तें वेलकम सॉंग आसा। एक वेगळ्या पद्दतीचें टच आशिल्लें अशें वेलकम सॉंग। आनी आमी सदांच मानतात गोंय आनी केरला हाच्या भितर फरक ना। केरला जर वयतकच आमी गोंयांत पावले भशेनूच दिसता। गोंयांत पावतकच आमी डिफरन्स जर खंयचो पळयत जाल्यार आमी गोंयांत कोंकणी उलयतात आनी केरळाक मल्याळी उलयतात। आमचें क्युजीन जर पळयलें आसत जाल्यार सेम, म्हणजे आमी फीश खातात, केरळाकूय फीश खातात। आमी शीत जेवतात, रायस जेवतात, केरळाकूय रायस जेवतात। आनी त्यामुळे आमच्या भितर डिफरन्स कांय ना। आमी भितर म्हाका याद जाता, हांव कोची गेल्लो 1 म्हयन्या पयलीं पार्टीच्या कार्यक्रमाक। आनी कोची हांवें वयतकच म्हजे बरोबर हांवें दोग जाण, एक उन्नी पिल्ले आनी आमचो राजू नांबिकार गेलो, कारण म्हाका मल्याळी भाशा समजची ना। सो आमी थंय भाशण करपाक उबो रावलो। म्हाका दिसलें उलोवप खंयचें काय म्हणून, कारण कोण तरी जाय तो स्वताचो जेणेन तुका एक्झॅक्ट ट्रान्सलेशन करून सांगपाक जाय। आनी त्यामुळे हांवें सुरवात करतकच म्हाका तेंच्यांनी सांगलें की सर कोंकणीन उलय म्हूण। म्हाका खूब बरें दिसलें, कारण गोंयकार सुद्दां आज कोची हांगासर कितल्या वर्सां पसून आसात। पण हे 450-500 म्हणजे हांगा पोर्तुगीज येवच्या पयलीं वचून जे सेटल जाल्या, पण तांच्यांनी आपली भाशा सोडूं ना। कारण हांवें राजू बाब सांगलें की तूं उलयतना वासूक सांगलें की तूं कोंकणीन उलोवन, तूं हातून इंग्लिशीन उलोवं नाका, तूं मल्याळी भाशेन उलय। कारण हांगा आयिल्ले जे आसात 90% मल्याळी लोक आसात, केरळचे लोक आसात, तांकां तुजी भाशा समजपाक जाय।
आनी म्हाकाय त्याने सांगलें की तूं हिंदी उलोवं नाका तूंय कोंकणीन उलय कारण त्या सगळ्यांक कोंकणी समजता आनी म्हणून हांवें ठरलें की कोंकणीन उलोवप म्हूण कारण आपली लोकल लँग्वेज जी आसा ही इम्पॉर्टंट आसा आनी म्हणून हांव खूब जाणांक सांगता की तुमची भुरगीं कामा निमित्तान आसत वेवसायाच्या निमित्तान आसत बिझनसाच्या निमित्तान आसत जरी गोंयांत रावलीं आसत जाल्यार केरळचो रीच कल्चर जो आसा तो सांबाळपाक जाय तो सांबाळून दवरपाक जाय आनी हो जर रीच कल्चर जर आमी सांबाळटले आसत जाल्यार आमची भाशा जी आसा ती सांबाळपाक जाय आनी म्हणून आमी इंग्लिशीक जरी भुरग्यांक धाडलीं आसत घरान आमी तांकां केरळ मल्याळी भाशा ही शिकोवपाक जाय कारण त्या मल्याळी भाशे भितरूच खऱ्या अर्थान केरळचो कल्चर आसा आमचें क्युझीन आसा आमचे वेगवेगळे जे से आसा हे त्याच्या भितर आसा आनी म्हणून आमी जे वेळार गेले हांव जेन्ना कोची गेलो हांवें ठरयलें की गुरुवायूर वचूं जाय कारण गेलीं 5-6 वर्सां थरयता हांव गुरुवायूर वचूं जाय पण जो पर्यंत थंय तुका आफोण येना तो पर्यंत तूं पावना हांव त्याच्या नंतर 2दा कोची पावलो पण एकदा गुरुवायूर पावलो ना हांव त्याच्या नंतर कन्नूर गेलो पण हांव गुरुवायूर पावलो ना पण ह्या वेळाचेर गुरुवायून ठरयलें की म्हाका थंय व्हरप दर्शनाक हांवें थंय गेलो हांवें वचून अध्यक्षाक सांगलें म्हाका जर तुवें सांगिल्ली लुंगी मारून यो जाल्यार हांवूय येवपाचो म्हजे कडेनूय आसा ती हांव ते दीस जेन्ना गेल्लो हांगा गुरुवायूर गेलो त्या वेळाचेर हांवें पळयली कारण हांवें पळयलें की हाच्या भितर ज्या तरेन गोंया भितर आमी पळयतात की क्लीन देवळां म्हणजे आमी हांगाली देवळां जर पळयलीं जाल्यार क्लीन आसात कारण जे हांगा रावता तांकां खबर आसा पण बरेच जाणांचो कॉन्सेप्ट वेगळो आसता तकले भितर त्या तरेचे बरे तरेचे हांवें जे क्लिननेस जी आसा ही आज आमी केरळ भितर पळयतात कल्चर जो आसा हो मेनटेन करपाचें काम केरळान दवरिल्लें आसा आनी म्हणून खूब बरें दिसता वेगवेगळे जरी असोसिएशन आसत जाल्यार हांचो एकच प्रयत्न आसा की आमचो कल्चर जो आसा केरळचो आमचो मल्याळी भाशा जी आसा ती टिकोवन दवरपाक जाय आनी म्हणून धाकटी भुरगीं जीं आसात ती बऱ्या तरेन इंग्लीश उलयतात कारण कॉन्व्हेंट स्कुलान वयतात ती बऱ्या स्कुलांनी शिकतात ती पण हे सगळें करता आसतना सुद्दां अशा पद्दतीच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान भुरग्यांक आपल्या भाशेचो कल्चरची संवय जावपाक जाय आनी म्हणून ह्या असोसिएशनच्या माध्यमांतल्यान हांगाली 10वीक शिकणारी बरीं भुरगीं जीं आसा तेंचें हांगा फेलिसिटेशन जातलें जी 12वेक भुरगीं जी पयलीं आयिल्लीं आसतलां तेंचें फेलिसिटेशन जातलें जी भुरगीं दोतोर जालीं आसतलीं जी भुरगीं इंजिनियर जालीं आसतलीं ह्या सगळ्यांचें हांगा फेलिसिटेशन जाता हाच्या व्यतिरिक्त केरळचो हांवें पळयलें की 1 म्हयन्या पयलीं हांगालो एक कोण तरी धाकटो भुरगो केरळच्याच भावाचो तो एक सिरियस जालो आनी ताका मेडिकलांतल्यान शिफ्ट करपाक जाय आसलो कोची आनी ह्या वेळाचेर सगळे केरळ मल्याळी जे आसा ते तुमी सगळे एक जाले ताका हांगाल्यान एअरलिफ्ट केलो आनी ताची ट्रिटमेंट वचून कोची हांगासर केली हें व्हडलेपण जें आसा हें तुमच्या सगळ्यांत मोठें आसा कारण एकामेकाक मदत करपाक जाय हांवें पळयलें हांव बऱ्याचदा तुमचे वेगवेगळे यूथ जे आसात ते स्पोर्ट्स एक्टिविटीज करतात क्रिकेट टुर्नामेंट करतात हातूंतलो एकमेव उद्देश आमी जरी वेगळे स्टेटीन जरी रावले आसत जाल्यार आमी आमचो कल्चर दवरपाक जाय आमी आमची भाशा ही टिकोवन दवरपाक जाय आमी आमचें एकमेकाचें जें बरेपण जें आसा जें आमी सगळ्यांनी बरेपण जें आसा हें टिकोवन दवरपाक जाय आनी म्हणून ह्या हातूंतल्यान हांगा वेगवेगळी रंगोली कॉम्पिटिशन जालें हांगा तांच्यांनी वेगवेगळी कॉम्पिटिशनां घेतलीं हांगासर ह्या कॉम्पिटिशना भितर कोणाक तरी बक्षीस मेळटलें पण बक्षीस हें इम्पॉर्टंट न्ही तर ताचे भितर पार्टिसिपेशन जें आसा हें सगळ्यान इम्पॉर्टंट आसा आनी म्हणून एक वेगळ्या पद्दतीचें फंक्शन ओणम हें फंक्शन ह्या निमित्तान ओणम सेलेब्रेशन हें आमी तुमी सगळे करतात पण हें करता आसतना सुद्दां हें सगळें मेनटेन करून करप सगळ्यांक एकत्र येवप बऱ्या तरेचें जेवण जेवप आतां हांव सांगतालो अध्यक्षाक की केरळचें क्युझीन जें आसा तें जेवपाची वेगळीच एक हें आसता आवड आसता कारण वेरायटी ऑफ भितर जे वेरायटी ऑफ आयटम जे आसात हे जर पळयलें आसत एक वेगळेपण जें आसा म्हणजे आमी नारळ गोंया भितर वापरतात केरळाकूय नारळ वापरतात आनी त्यामुळे केरळचो एखादो गोंयांत रावलो ताका व्हडलो प्रॉब्लम जायना आनी गोंयचो वचून केरळ रावलो ताकाय प्रॉब्लम जायना कारण कितें आमचें क्युझीन जें आसा हें आमचें एक आसात आमकां सगळ्यांक नाल्ल हो आमकां प्रमुख जाय आनी म्हणून हें सगळें करता आसतना हें मेनटेन करप आनी हें फुडें दवरप आनी आमची येणारी नवी भुरगीं जीं आसा नवी पिढी जी आसा तांकां हाच्या संदर्भांतलें एट्रॅक्शन निर्माण करप अशा पद्दतीचें हें जें फंक्शन आसा ह्या फंक्शनाक एक वेगळें म्हत्व आसा आनी म्हणून हातूंतल्यान आनी एक म्हाका सगळ्यांत म्हत्वाचें हांव पळयतां की केरळवासीय जरी हांगा रावलो आसत स्वता वेगवेगळ्या वेवसायाच्या माध्यमांतल्यान रावलो आसत जाल्यार आपलें घर जें आसा तें आपलें घर विसरना जसो गोंयकार जो आसा तो गोंयांतलो खंय जरी वेगळ्या भागा भितर रावलो आसत जाल्यार चवथीक आपल्या घरा येता तसो केरळ हो एकमेव राज्य आसा की ज्या राज्यांतलो भायल्या एखाद्या स्टेटीन जरी रावलो आसत जाल्यार आपल्या गांवांक वचूं जाय आपल्या गांवा भितर आपलो कॉन्टॅक्ट दवरपाक जाय
हे जे वेगळेपण आसा हे खरोखरूच बऱ्या तरेचें आसा आनी म्हणून हांव परत एकदां आमच्या केरली असोसिएशनचे अध्यक्ष सुनू अरविंदजी, सेक्रेटरी रिजुजू एलेक्सी, ब्रिजेश, ट्रेजरर ब्रिजेशजी आनी सगळे तुजे वांगडी ज्यांच्यांनी हे फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक गेलो म्हयनोभर तुमी सगळे काम करतात. म्हाका याद जाता कारण 2 म्हयन्या पयलीं म्हाका उन्नी पिल्लेन सांगिल्लें की तुवें तुजो एक टायम टेबलार घालून दवर की आमच्या फंक्शनाक तुवें येवं जाय. आनी गेल्या 8-10 दिसां पयलीं पूर्ण टीम जी आसा ही सगळी टीम म्हाका इनवायट करपाक आयली की तुवें येवं जाय. हांवें म्हणलें हांवें ऑलरेडी तुमचें इन्विटेशन एक्सेप्ट केल्लें आसा. आय वील कम फॉर दॅट फंक्शन कारण म्हाका ह्या फंक्शनाक खूब आवडटा आनी सगळ्यांत चड आवडटा म्हाका हें फंक्शन सोंपतकच जेवप जें आसा तुमचें हें आवडटा. म्हणून हांवें घरा सांगून आयलां घरात जेवपाक पावचो ना, हांगासरलें बरें जेवण जें आसा हें तुमचें बरें क्युजीन जेवनूच येतलो म्हूण. आनी म्हणून परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता आनी एक बऱ्या तरेचें फेस्टिवल ज्या माध्यमांतल्यान आमचो तुमचो कल्चर जो आसा हो कल्चर टिकोवपाचें काम आनी खास करून आपली मल्याळी भाशा जी आसा ही भाशा टिकोवपाचें काम सदोदीत सगळ्यांनी करचें. कारण आमी पळयतात खंय जरी आमी गेले आसत म्हणजे आमचे भारतीय जगांतल्या खंय जरी असले आसत जाल्यार ते आपली भाशा अजुनूय दवरल्या, टिकोवन दवरल्या. आनी त्यामुळे आमी आमची भाशा जी आसा आमी हिंदी उलयता आसत, आमी इंग्लीश उलयता आसतले, आमी हांगा गोंयांत येवन कोंकणी शिकले आसतले, पण आपली भाशा जी आसा ही भाशा ही सदोदीत दवरची. ही दवरता आसतना आपली भुरगीं इंग्लिशीन जरी बरी उलयलीं आसत जाल्यार घरा येतकच तांकां तांची मल्याळी भाशा जी आसा ती दवरूं जाय. कारण एक बरें एक प्राऊड फिलींग आसा. बरेच जाण म्हणटात आय एम मल्याळी, दॅट इज अ ग्रेटनेस. आपल्याक खूब हें आसा की आपूण मल्याळी आसा. हें जें आसा हें म्हत्व जें आसा हें जर कळपाक जाय आसत जाल्यार भाशा ही म्हत्वाची. आनी म्हणून हांवें आमच्या वासूक म्हणलें की तुवें मल्याळीन उलय. अध्यक्षानूय मल्याळीन उलयलें कारण हें फंक्शन जें आसा हो रीच कल्चर जो आसा हो टिकोवन दवरपाक जाय. आमचे भाशा आसत, आमचे कपडे आसत, आमी बाकीचे पॅन्ट शर्ट घालता आसतले, पण रिलिजियस फंक्शन जें आसा त्या फंक्शनाक आमी जी धोती घालता आसत तें आमी दवरपाक जाय. आनी तें दवरलें आसत जाल्यार आमचो कल्चर जो आसा हो सदोदीत टिकोवन उरतलो इतलें सांगता. आनी तुमकां सगळ्यांक म्हजी कोंकणीन उलयलो पूण तुमी सगळ्यांनी एक्सेप्ट केली. म्हाका समजूंक ना 100% समजली काय कितें, पण हांव मानता तुमकां सगळ्यांक समजली आसतली. थँक्यू. देव बरें करूं. Thank you so much, sir, for your profound and